मांद्रे आणि आम्ही पळयला आम्ही जायत्यो पिकनिक्यो ज्यो आसा त्यो नॉर्थाक केल्ल्यो आसा खूब आम्ही फावटी वयता पण आता आमकां थंय वचपाक मन घेयना फर्स्ट टायम आम्ही बाणावले बिचार म्हटले या आमकां पेलेक मेवपाचे आसलेले आणि स्पेशल आम्ही मेवपा खातीर पेलेक बाबा येयले आणि तेणें इतले खरेंच हांव लोकांक सांगूंक सोदता सावथ गोवा इतले बरें आसा गोंयकारपण खरें पळोवंक जाय जाल्यार सावथाक येवचें पूण बाणावली सारकी बीच म्हाका अजून मेळोंक ना इतली बरी दवरल्या आणि ताजे श्रेय वयता पेले बाबान हांगा कितेंच वायट जाता तसलें करपाक कितेंच दिवंक ना सदींच तो वायट कर्मां जाता थंय फुडें रावला आनी ते सगळे फाटी घातला आनी बरें ते गोंयाक कितें बरें पळय तेंच करपाक ताणें दिलां ऑलरेडी काबार जालां उरलां तें तरी सांबाळून दवरचें पयले सारके 4-5 मनीस आनीकूय तयार जावचे जागे गोंयांत आनी गोंय आमचें सांबाळून दवरचें नुस्त्याकार भाव तशेंच गांवचे भाव फ्रॉम माजोड्डा टू बेतूल हे सगळे एकवटान रावन आमचे बिच्यो नोता भाशेन करपाक दिवपाना पूण हांव तुमकां हे उतर दिता